नमस्कार, म्हजें नांव प्रज्योत लक्ष्मण मांद्रेकर. हांव RGP ZP कॅन्डिडेट ऑल्दोना 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिप्रेझेंट करता. म्हाजें सिंबल जावन आसा फुटबॉल. तशेंच हांव आमच्या मनोज परबाक आमचो प्रेसिडेंट, तशेंच हांव विरेश बोरकर आमचो MLA आहा ताका हांव मना काळजाच्यान थँक्यू म्हणटा की तेणी म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली. तशेंच आतां आमचे 20 तारखेर येता ते 20 तारखेर इलेक्शन आसा, ZP इलेक्शन आसा. सो हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन तशेंच आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स तशेंच क्रांतिकारी भाव भयणां कडेन मागता त्या दिसा तुमी भायर सरचे आनी मोलादीक वोट तुमचो आमच्या RGPक दिवचो आनी फुटबॉलाचेर वोट मारून आमकां निवडून हाडचे. तशेंच हांव मागता हो जो वोट तुमचो इतको व्हॅल्युएबल आसा तो तुमी पॅकेटां मेळटा म्हणून विकूं नाका. तुमी जे विकता म्हणून आयज डिस्ट्रॅक्शन जाता. सो हांव मागता जो व्हॅल्युएबल वोट एक आसा पळय तो तुमचो इतको इम्पॉर्टंट आहा, तो सरकार घडोवंक शकता आनी सरकार उडोवंक बी शकता. सो हांव तुमचे कडेन मागता की हो व्हॅल्युएबल वोट, हो एक वोट तुमी असो लायटली घेवं नाका की इम्पॉर्टंट आसा हो वोट जो तुमी पळय वेस्ट करता कोणाच्या पॅकेटां खातीर, जावं कितें चिकन दिता म्हणून, जावं 500 रुपया दिता म्हणून, जावं कितें तरी तुमच्या तकलेन घालता की तुमकां नोकरी दितल्यो. आयज नोकऱ्यो अश्योच मेळच्यो ना जो पर्यंत आमकां ज्यो गव्हर्मेंट जर आमकां जर एक लॉ हाडिना जाल्यार जावपाक ना तें. सो हांव मागता जो एक वोट आसा पळय तो तुमचो लॉ हाडूंक शकता. तेन्ना आमची RGPचो सरकार येतलो. RGPच्या सरकारान खुबशे विजन्स आहा ते ऑलरेडी रेडी केल्ले आसा गोंयकारां खातीर. म्हणजे जर तुमी वोट जर मारता आनी RGP आमची जिखता जाल्यार ते एका वोटाच्या इम्पॉर्टन्स आहा की आयज बायलो सुरक्षीत रावतल्यो. कित्याक म्हणटा हांव हे बेश्टे हांव वाऱ्यार सांगिना, कित्याक आमच्या RGPन ऑलरेडी प्लॅन्स विजन्स केल्ले आसा. सो आयज जर पळोवंक गेल्यार आयज आमचे कडेन लँड प्रोटेक्शन बील ना. पोगो बील घातल्यार पोगो बील आमचे पास जायना. जर पोगो बील आयज रेडी आमचे पास जाल्ले जाल्यार 80% प्रायव्हेट जॉब आमकां मेळटले आसले. तशेंच 100% गव्हर्मेंट जॉब सुद्दां आमकां मेळटले आसले. आनी तशेंच आयज ज्यो बायलो कामां धंद्याक ना तांकां आयज मायक्रो हे आसले आमचे खुबशे म्हणजे तांकां लागून कामां आमचे कडेन आसा जी आमी घडोवंक शकता. तशेंच बेकार भुरगे अशे भोंवता तांकां धंदे खुबशे रेडी करून दितले आसले आमची RGP सरकार. तशेंच हांव मागता आयज जो क्रायम रेट वाडलेलो आसा कित्याक लागून आयज भायरचे मायग्रंट इन्फ्लक्स जाल्ले आसा ते आमकां खंय तरी आमकां कितें तरी बील हाडून ते कंट्रोलान हाडूंक जाय. सो गोंयान इतके की कमी जावचे क्रायम रेट्स. सो हांव लोकां कडेन मागता की येता ते 20 तारखेर तुमचो मोलादीक वोट हो RGPचेर मारून आमचो ZP कॅन्डिडेट निवडून हाडचो आनी आमकां काम करपाक एक संदी दिवची की आमी जे फुडें सरलेले आहा जितके RGPचे कॅन्डिडेट जे ZPक रावल्ले आहा तांकां एक संदी दिया की काम करून बरें गोंय आदल्या सारखे म्हणजे पयलीं जशें गोंय आसलें तशें आमकां आतां परत आमकां ते घडोवन हाडूंक जाय आनी आमचे जे फ्युचर जनरेशन आहा जे आतांचे भुरगे आसा तेंचे लायफ आमकां सेक्युअर करूंक जाय. फुटबॉलाचेर वोट मारून RGPचे विजन कंप्लीट करपाक 30 कॅन्डिडेटांक निवडून हाडात आनी आमकां गोंयकारांक लागून वावुरपाक एक संदी दियात. देव बरें करूं.